मादयचेर जनजागृती करपाक रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाची आयतारा 8 जानेवारीक पणजेच्या आझाद मैदानाचेर सांजेच्या 5:30 वरांचेर बसका जातली. मतभेद विसरून गोयच्या हिताक गोंयकारांनी एकठांय जावचे म्हण मनोज परब हांचो गोंयकारांक उलो. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. एक जीवन मरणाचो जो प्रश्न आसा तो म्हटल्यार मादय. जी मादय ह्या बीजेपी सरकारान कर्नाटकाक काढून दिली, जी मादय बीजेपीन कर्नाटकाक दिवन कर्नाटकाचो पॉलिटिकल बेनिफीट तांकां करून दिलो, जी मादय सगळे नॅशनल पॉलिटिकल पार्टीज आपल्या पॉलिटिकल कॅम्पेनिंगाक लागून यूज करीत आसा, ती म्हादय कशी वाचोवपाक आमी शकता, ती म्हादय कशी आमी गोंयांत दवरपाक शकता, हेका लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स एक गोंयची सगळ्यांत व्हडली रिजनल पॉलिटिकल पार्टी जावन आसा. सो आमी आमच्या तरेन म्हादयक लागून कसो प्रयत्न करून लोकां मेरेन पावन ही म्हादय गोंयांत गोंयकारांक लागून कशी दवरपाची हेचो एक एक्शन प्लॅन आमी तयार केला. आयज आमी तुमकां एक सांगपाक सोदता की येता ते आयतारा 8 जानेवारी सांजचे 5:30 वरांचेर आझाद मैदानाचेर रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी एक पब्लीक अवेरनेस मिटींग दवरली. ह्या मिटींगे म्हादय कितें, म्हादयचो विशय कितें, म्हादयचें कितलें उदक कर्नाटकांत वचपाचें आसा, गोंयचें कितें जावपाचें आसा, आनी ह्या बीजेपी सरकारान म्हादय काडूंक कशी कर्नाटकाक दिली, बाकीचे नॅशनल पॉलिटिकल पार्टीज आसा, भितर काँग्रेस आसा, आम आदमी पार्टी आसा, हे कशे म्हादय आमच्या आवय आमच्या मायक कशे आपल्या पॉलिटिकल बेनिफिटाक लागून कर्नाटकान कॅम्पेन करता, हे सगळे आमी तुमच्या फुड्यान दवरले. ही चळवळ गोंयच्या प्रत्येक घरांत प्रत्येक गांवांत पावोवपाचें काम रेव्होल्युशनरी गोवन्स रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे जे आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा, क्रांतिकारी आसा, आनी जे गोंयकार जेंकां म्हादयचो मोग आसा आपले पॉलिटिकल एफिलिएशन सगळे सायडीक दवरून वांगडा येवन हो मुवमेंट फुडें व्हरपाक जॉयन जातले.